बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक हो व्हिडिओ पळयतल्यांक। आमी रायतूरची फिरगोजकारां आनीक पावट हांगासर एकठांय जाल्यात सेबी वाज हे मनशा वयर निशेध मारूंक। हो मनीस आमचे इगोर्जेच्या गांठां वयर जायतें उलयता आनी आमच्या आदल्या पादविकार फादर येरेमीत हाचेर जायतो आरोप घालता। 19 एप्रील 2025 वर्साक ताणें एक व्हिडिओ भायर घातलो आनी गांठां वयर जायतें उलयलें आनी आमचे आदल्या पादविकार येरेमीताचेर जायतो आरोप घातलो। हो व्हिडिओ आमच्या फिरगोजकारांनी पळयलो आनी ताका जबाब दिलो एक व्हिडिओ काडून। रोखडोच सेबी वाजान आनीक एक परत व्हिडिओ भायर घातलो। हांवें व्हिडिओ केलोलो फादर येरेमीताचे 19 एप्रील ते 2 गांठी आहाय त्यो तामिळनाडू येयल्ले ते तुमी सगळे मानून घेयलां आनी हाडटा एक वाडली म्हूण। जरी तर हांवें व्हिडिओ केलोलो फादर येरेमीताचे 19 एप्रिलाकू 19 एप्रिला सा माया 19 जाली 1 म्हयनो जालो आनी 4 दिसांनी आज 15 तारीख आनी 4 दिसांनी 2 म्हयने जातले जाल्यार तुमी हूंय न्हिदलो आसले। आतां हांवें एक्सपोज केले म्हूण तो दुसरी गांठ तामिळनाडू सावन बसयले आनी व्हिडिओ कोन्न घाताय। आतां 2 म्हयन्यांनी हाचेर सेबी वाजाक आमचो जबाब। आमचे इगोर्जेन गांठो बसयल्यार 3 वर्सां जालीं। बिशप हावजांतल्यान ह्या दोनूय गांठांक रिकास्ट करपाक परमिशन आसा डेटेड 28/06/2021। ताच्या उपरांत सगलो प्रोसेस फॉलो करून ह्यो गांठो रिकास्ट करून आमचे इगोर्जेन बसयल्यो। आतां फादर येरेमीत आमच्या इगोर्जेन तावन ट्रान्सफर जाल्यार 1 वर्स जावन गेले। तो आमच्या इगोर्जेन आसतना ह्यो गांठो तांणी बसयल्ल्यो। 3 वर्सां जालीं जाल्यार हो सेबी वाज 3 वर्सांनी व्हिडिओ काडटा जाल्यार 3 वर्सां लेगीत तूं खंय न्हिदून आसलो? तूं आमकां फिरगोजकारांक सांगता 2 म्हयने तुमी खंय न्हिदोन आसलीं काय म्हूण? जाल्यार हांव तुका आनी एक पावट विचारतां, हे गांठ बसयल्यार 3 वर्सां जालीं, तूं व्हिडिओ काडपाक 3 वर्सां पासून खंय न्हिदोन आसलो? तूं व्हिडिओ जे काडटा तो तूं एकलो काडटा, पूण हांगा आमकां लोकांक एकठांय करपाक एक मनाची जावपाक तांकां हांगासर कोणाचो वेळ पळोवन तांकां एकठांय करपाक आमकां वेळ लागता। कारण हो प्रश्न आमचे फिरगोजेचो हो प्रश्न एकल्याचो न्हय, रोखडोच व्हिडिओ काडपाक तें तुका कोंताक येता। दुसरो हो म्हणटा आमच्या गांवच्या लोकांनी ताका सांगलां म्हूण जायत घडया, पूण जे लोकांनी तुका न्यूज पावयला तो सारको न्यूज न्हय, तो फॉल्स न्यूज। असले थोडे लोक सगल्या गांवांनी आसतातूच, घातकी जुदासा सारके आंग दाखयनासतना आपली कात सोडटात। हाचे वेल्यान कितें कळटा? 40 मनशांक फक्त 40 मनीस मेळटात, बरे मनीस मेळनात। 19 एप्रील हांवें व्हिडिओ केलोलो, तूं 20 तारखेर ते 25 तारखेर पासून म्हाका रिप्लाय दिवपा जाय आसलोलो। आतां ती दुसरी गांठ बसयल्या जाल्यार म्हाका खबर ना, हांव हालीं मनीस धाडटलों चोवपाक कितें आहा सारकी कितें आहा जाल्यार। फुडें हे सांगतात फाल्यांच दुसऱ्या दिसाकूच आपूण मनशांक धाडटलो आनी उपरांत हे गांठी वयर उलयतलो आनी व्हिडिओ करतलो। जाल्यार आयज कितलेच दीस जावन गेले, हो मनीस धाडटा म्हणटाले ते खंय पावले? म्हाका दिसता फ्लायटाची टिकेट कॅन्सील जावन थंयच उरले, वो वाटेर गाडी पंक्चर जावन गॅरेजीन पावले, आमकां खबर ना। हो सेबी वाज सांगता ताका भिवन 2 म्हयन्यां मदें कर्नाटकाक तावन हाडून गांठ बसयली म्हूण। आरे पापिया, आमचे इगोर्जेचे गांठो कितें फेरयेंतले 10 किल्लांच्यो? व्हडले गांठीचें वजन 450 किलो आनी धाकटी दुसरी गांठ आसा तेजो किलो 150 किलो। ह्या वजनाच्यो गांठ्यो बसोवपाक क्रेन लागता, घालपाकूय लागता आनी काडपाकूय लागता। ह्या दिसांनी जरी तर आमच्या गांवांत क्रेन हाडून ते गांठो बसयल्यात जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक दिसती पडनासलें? आनी दुसरें तुका सांगतात ते तुका एक क्रेनीचो फोटो काडून धाडपाक नाशिल्ले ते फाटीं सरपाचे, हातून कळटा तुमी फोट उलयतात म्हूण। हो फुडें म्हणटा पाद्री जेजू क्रिस्ताक भियेनात, ते फक्त
म्हाका सेबीक भियेतात. हे जेजू क्रिस्ता बी नाय ते भिताय सेबी. अरे पाद्री, तुका भियेपाक तूं कितें आपणाक जेजू क्रिस्तांवून व्हडलो सजमता? पाद्री तुका भियेता तशें न्हय. एक इंग्लिशींतल्यान म्हण आहा, नेवर गो टू रेसल विथ द पीग. दुकोर हो रेबडांतलो आनी रेबडांतल्या दुकरा कडेन झगडटा आसतना तुका रेबोड लागतलेंच. हें दुकराक सजमना. हें कोणाक सजमना? दुकराक सजमना. हें कोणाक सजमना? दुकराक सजमना. आनी हेच खातीर ते खातीर ते वगे रावतात म्हूण सजमनाका. बरे मनीस, रेस्पेत आशिल्ले मनीस रेबडांत नळपाक सोदिनात. आनीक पावट म्हणटा तें दुकराक सजमना. तुमकां दिसना हाका कर्जता एके कडेन आनी खरपिता दुसरे कडेन. आनी शेवटाक सगल्यांच्या नांवान सेबी वाजांक एक सांगता, रायतूरकारां कडेन खेळ मांडी नाका. कितें? रायतरकारां कडेन खेळ मांडी नाका. हो गांव आमचो सगल्यांचो. ही फिरगोज आमची. ह्या गांवांतले प्रश्न हे आमचे. हे आमी पळोवन घेतले. तुमकां जाय सेबी वाज आमच्या हातून पडलेलो? आम पॅरिशनर्स आहाय चोवन घेवपा हिंगा सगळे. तेज माथ्यार कांय दिलो ना आमगे फिरगोजेचे. आमगे जायती असोसिएशन आहाय, कमिटी आहा, फाब्रीक आहा, ते आमी सगळीं पळोवन घेतली. हो सेबी वाज कोण तो आमी वळखोनाय आनी आमी केन्ना पळोवना. यूके कितें पडटा तें ताका खा म्हूण सांग आनी सुसेगाद राव. आमगे गांवचे व्हिडिओ काडपाक ताका रायट ना. हो लंडन रावून आपूण कोणा भिना म्हणटा, कोणा केअर कोना म्हणटा. हिंग यो, आमी आयज रायतूरकारां तुका एक ओपन चॅलेंज करतात. आमच्या गांवांत रायतुरा यो, एक ओपन डिबेट करया. व्हिडिओ काडपाची गरज ना. सोत कितें तें आमी सगळीं बसोन उलोवया. आनी तुका तर तूं म्हणटा न्हू रायतूरकारांक 2 मास गाय म्हणून, तुका तर 2 मासां जाल्यार ही ओपन चॅलेंज. यो रायतुरा यो आनी हे ओपन डिबेटीन वांटो घे. वेळ, प्लेस आनी दीस तुका जाय तसोच. रायतुरा येयल्यार तुजें सगळें आमी पळयतलीं. जरी तर तुका रायतुरा येवंक भिरांत दिसता आनी तुका दिसता आमी रायतूरकारांनी लंडन येवचें म्हूण, जाल्यार आमकां टिकेट धाडची आनी स्टे धाडची. आमी तुका भिनात. ओके, आमी लंडन पासून हो प्रश्न मांडपाक येतात, पूण आमी गरीब. त्या खातीर तुवें कितें करपाचें? तुका जाय जाल्यार आमकां टिकेट धाड, स्टे धाड, थिंग सुवात सोद आनी आमी मागीर तुजे बरोबर बसोन ओपन डिबेट करतात. आनी ओपन डिबेट जी आसा ती लायव्ह दाखय. हें आमी तुका सांगतात. सेबी वाज तुका तो हिंगाची इन्फॉर्मेशन कोण दिता न्ही तेजें नांव सांग मरे. आमकां धाड. आनी आमच्या गोंयांक पडटले कोण एनिमीज आसा आमचे इगोजीक. आनी सेबी वाज आमी तुका आमचे एलिगेशन घालता घांटीचेर. हे एलिगेशनाचे आमी तुका प्रूफ दाखयल्यात. बिशप हावजांतली लेटर आनी सगळो प्रोसेस जो आसा आमचे कडेन फायल आसा. ती फायल येवन तूं पळय. तूं स्वताक यो आनी पळय आनी मागीर स्वत कितें तें उलय. बेश्टो मेळटा म्हूण कितें उलोवपाक गरज ना. आनी आमी हे व्हिडिओन कितें आमचे स्वताची बाजू मांडल्या. हो व्हिडिओ पळयतल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटात आनी देवाचो आशिर्वाद मागतात.